बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. भोव मोगाच्यानो सकाळीच्या वक्ता आमचो दीस आराम करता आसतनाच सोमयाक आमच्या जिवितांत स्वागत करचें आनी सोमयाच्या पांयां तळा सोमयाच्या हाजरपणांत वेळ करसूंचें कितलें स्वादीक जावन आसा. देखून भोव पयस सक्रामेंताचें आराधन आमी आराम करया. गावन गीत स्वादीक सक्रामेंता आमच्या कंताराच्या बुकांत कंतार नंबर K9 पान नंबर 152 पेज नंबर 152 K9 स्वादीक सक्रामेंता खालत्या ह्या बिडारा. स्वादी सक्रामेंता खालत्या या बिडारा रावला येरसनारा बापाच्या कुवरा सोमे सुबांताळे काळजा आमची भेटयता गायना स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता आमकां पासावन रावला तुजी देव सौखासा आमची दुकां पुसाय तुजे सशिंदावो येता आमची खंत बेजाराय सांगता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता हातूस आमचो विशय वादळा मोलोची राताय तूं आमचो देव ओ सांबाळ दर्यान पैन करता तुजे सोम्या पातेव रावता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता स्वादी सक्रामेंता. खरोच स्वादीक सक्रामेंत ह्या सक्रामेंतान स्वामी जेजूस हजर आसा आपल्या बापाच्या एकवटान आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान आनी ताचे सरशी आमी धांवन येता आसतना आमकां मेळटा बुजावण. आनी आज आमच्या आराधनाचो विशय जावन आसा मोरी माय दुखिस्तांची बुजावण. तिका आमी आपयता दुखिस्तांचे बुजावणे. आमकां बुजोवचें न्ही जावन देवान सासणीक बुजावण देवा थंय मात्र आमकां मेळटा आनी आमचो देव आमकां
सुमया जेजू क्रिस्ताच्या कुर्सांच्या कश्टांत थंय ताच्या मरणांत थंय तो आमकां बुजयता आनी आमचो देव बाब मोरये माये थंय एका आवयच्या काळजा मारिफात ही आमकां बुजयता आनी देवान आमकां बुजोवचें आमी इजाया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता आनी नियाळ करता देखून भोव पयस साकरूच्या हाजरपणांत आमी पवित्र पुस्तक उक्त करया. प्लीज टेक द बूक ऑफ प्रॉफिट आयजाया and take chapter 54. Isaiah 54. इजाया प्रवादीचो बूक आवसवर 54. चवथ्या वळीत आमी वाचया वा तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक ना जाल्यार आयका आनी म्हज्या उपरांत तुमी सांगा आनी नियाळ करया. देव आमचो बुजवणदार मोरी दुखेस्तांची बुजवण. Isaiah chapter 54 verse 4. इजाया प्रवादीचो बूक 54 वचर चवथी वळ. भिये नाका तूं लजेक सांपडची नाय. भिये नाका तूं लजेक सांपडची नाय. अधीर जायनाका कित्याक तूं अपमान भोगची नाय. अधीर जायनाका कित्याक तूं अपमान भोगची नाय. तूं तुज्या तरणाटपणाची लज विसरतली. तूं तुज्या तरणाटपणाची लज विसरतली. आनी तुज्या विधवीपणाच्या अपमानाचो उगडास काडची नाय. आनी तुज्या विधवेपणाच्या अपमानाचो उडास करची नाय. कित्याक तुजो रसनार तुजो पती. कित्याक तुजो रसनार तुजो पती. दळबरांचो सर्वेस्पर ताचें नांव. दळबरांचो सर्वेस्पर ताचें नांव. इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सोडवणदार. इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सोडवणदार. ताका सगळे पृथ्वेचो देव म्हणटात. ताका सगळ्या पृथ्वेचो देव म्हणटात. एके सोडलेले आनी खंतीन बुडलेले पतीने भाशेन एका सोडलेले आनी खंतीन बुडलेले पतीने भशेन सर्वेस्परान तुका आपयला. सर्वेस्परान तुका आपयला. कोण तरी आपल्या तरणाटपणाचे पत्नीक सोडीत गाय. कोण तरी आपल्या तरणाटपणाच्या पत्नीक सोडूत गाय. म्हणटा तुजो देव. म्हणटा तुजो देव. एक घडीभर हांवें तुका सांडली. एक घडीभर हांवें तुका सांडली. पूण व्हडा मोगान हांव तुका परतून घेता. पूण व्हडा मोगान हांव तुका परतून घेता. क्रोधान भरोवन एक घडीभर क्रोधान बरोवन एक घडीभर हांवें म्हजें मुखामळ तुजे मुखार लिपयलें. हांवें म्हजें मुखामळ तुजे मुखार लिपयलें. पूण सासणीक मोगान हांवें तुजी दया केली. पूण सासणीक मोगान हांवें तुजी दया केली. म्हणटा सर्वेस्पर तुजो सोडवणदार. म्हणटा सर्वेस्पर तुजो सोडवणदार. हे म्हाका नोयेच्या दिसांनी घडलें. हे म्हाका नवेच्या दिसांनी घडलें. तशें जावंक पावतलें. तशें जावंक पावतलें. नोयेचें आवृ नव्यान संवसारांत बुडची हाडची ना म्हण. नवेचें आवरू नव्यान संवसारार बुडती हाडची ना म्हण सपूत घेवन हांवें बसायिल्लें. सपूत घेवन हांवें बसायिल्लें. तेच परी हांव तुजेर परतून केदींच रागार जावचो ना. तेच परी हांव तुजेर परतून केदींच रागार जावचो ना. आनी तुका दमकुचो ना म्हण. आनी तुका दमकुचो ना म्हूण सपूत घेवन हांव तुका बसयता. सपूत घेवन हांव तुका बसयता. पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत. पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत. आनी दोंगर हालोवंक लागतीत. आनी दोंगर हालूंक लागतात. पूण म्हजो विस्वासी मोग पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. तुका केदींच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर. तुजी दया करता तो सर्वेस्पर. केदें वर्तें भाग आमचे मोगाचें न्हू. आमचो देव आमकां बुजयता. तोच आमच्या सर गरजांनी पावतलो हो जावन दी आमचो भावार्थ. आमच्या कांताराच्या बुकांत H48 हरसून गावया आमी हरसून गावया. पेज नंबर 96 नवोज आनी स पान नंबर. हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया. हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया. हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया. हरसून गावया हरसून गावया हरसून गावया आमी हरसून गावया. देव
देवा बापाक हर्षन गाव्या जेजू सोम्याक हर्षन गाव्या पवित्रात्म्याक हर्षन गाव्या त्रिएका देवाक हर्षन गाव्या आणि देवा बापाक हर्षन गाव्या जेजू सोम्याक हर्षन गाव्या पवित्रात्म्याक हर्षन गाव्या त्रिएका देवाक हर्षन गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या आम्ही हसून गाव्या हर्षन गाव्या हर्षन गाव्या हसून गाव्या आम्ही हसून गाव्या जीवदातारा हर्षन गाव्या जीवित दिल्या हर्षन गाव्या कृपे होता हर्षन गाव्या ससनाच्या बापाक हर्षन गाव्या आणि जीवदातारा हर्षन गाव्या जीवित दिल्या हर्षन गाव्या कृपे होता हर्षन गाव्या ससनाच्या बापाक हर्षन गाव्या आम्ही हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या आम्ही हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या आम्ही हसून गाव्या देवान केले हरी एक उपकार उगडास करूया आणि देवाक अर्घ आणि होगलाप दिवया. दैविक उजवाडा हर्षन गाव्या रायांच्या राया हर्षन गाव्या स्वतःच्या आत्म्या हर्षन गाव्या सर्पोद्वेधारा हर्षन गाव्या आणि दैविक उजवाडा हर्षन गाव्या रायांच्या राया हर्षन गाव्या स्वतःच्या आत्म्या हर्षन गाव्या सर्पोद्वेधारा हर्षन गाव्या आम्ही हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या आम्ही हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या आम्ही हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या आम्ही हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या हसून गाव्या आम्ही हसून गाव्या हालेलुया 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 हालेलुया. आज बोपय सक्रामेंतच्या आराधना वेळार आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा मोरी दुख्खेस्तांची बुजावण. मोरी दुख्खेस्तांची बुजावण. आमी नामान राणये म्हणले मागणें म्हणटा आसतना त्या मागण्यांत आमी म्हणटा ह्या दुखाच्या कोणांत आसा. आस्कार सुस्कार सण तुका आमी रुदान करता वा उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत आमी आसा. ह्या संवसारांत जियेत आसतना मोगाचें न्हू सबार फावटी आमकां अशें भोगलां की आमी दुखांच्या कोणांत आसा. वी आर इन दी वॅली ऑफ टियर्स. एक भाव ह्या दिसांनी म्हाका ताच्या जिविताची साक्ष दिवन आसलो. हांव ताचें जिविती जाणा. ताच्या जिबेर ताका एक ल्हानशें फळ उदेलें आनी तें फळ वचना जालें. ताचे बदला ताका दुखोवंक सुरू जालें. ताका कश्ट दिवंक सुरू जालें. तातूंत पू जालो, रशी जाली आनी तें वाडोवंक सुरू जालें. डाक्टर लागीं वता आसतना डाक्टरान म्हळें तें मॅलिग्नंट म्हणजे तें कॅन्सर आनी तातूंत जिवाक आपाय आसा. जीबस कातन काडीचें म्हणून डाक्टरान उपरांत ऑपरेशन करून एक ल्हानसो कुडको काडलो. पूण उपरांत तें विस्तारशें बगलें मात न्ही कुडींत दुसऱ्या जाग्यार कॅन्सराची लक्षणां उदेलीं आनी तो सगळो सुबियेलो. ताजीं भुरगीं तरणाटीं ग्रॅज्युएशन करनासलीं आनी देखून ताका आसली आशा त्या भुरग्यांचो बरो फुडार पळयची. वेळार तांकां काजर करून बऱ्या फुडारा पावयची. तांकां बरी सवलती दिवचे खातीर तांच्या शिकपा खातीर
तो दीस आनी रात वावुरलो जावन आसा गांवांत परगांवांत विविध जाग्यार. आनी तसो म्हणटा आस्त बतिका खातीर ताच्या भयण्या लागीं भावा लागीं तो असो घडलो आनी तांचे लागीं दुस्मानकाय ताणें करून काडून गेली जावं आपणाकच जायचें म्हण पुर्वजांचो. आनी अशें ताच्या जिवितांत देव ना म्हणल्या पर्यंत तो जियेलो. आनी ही पिडा आयिल्लीच 12 वर्सां पयलीं आतां. तो सगळोच घाबरलो भियेलो खावजेलो. तो चड मिसाव वचनासलो. गेल्यार एक आयताराचें नांवा परतें मिसाव येतालो. देवाचेर चड ताका पातयेन येतली आपणाचेर चड पातयेन विस्वास. आपूण पयशे करतलो सर सवलतेंनी आपुरब्यान तो जियेतलो. पूण जेन्ना ही पिडा आयली व्हडा खंतीच्या सागोरांत तो बुडलो. व्हड कश्टा संकश्टांत तो बुडलो. आनी तस वेळार तो देवाच्या पांयान तळायलो. आनी तो हांगासर आयलो आनी तो म्हणूंक लागलो फादर म्हजें जिविताचें जालें आनी हांव मरतलो. पूण हांव देव ना म्हणल्या पर्यंत जियेलो. आनी आतां म्हाका येद व्हडली पिडा आयल्या. म्हज्या भुरग्यां खातीर हांव जियेलो. आतां भुरग्यांचो बरो फुडार जावचे पयलेंच हांव आतां मरतलो. म्हज्या पत्नीक सयत हांव सांडून वयतलो. म्हज्या पत्नी खातीर सगळें हांवें केल्लें. सगळ्यांचें हांवें दुस्मानकाय करून काडिलें. पूण म्हाका न्हू देव ताका हांगासर बुजयता. हांगासर देविकुलो रेत्र मंदिर जाल्ल्या रेतेरींत देव ताका बुजयता. सोर ताची पातकां बक्षिता देव. देव ताचेर सर्गुक्तकान आशिर्वाद घालता. वर्त्या दैवीक अनुभवान तो फाटी वता आसतना तो म्हणटा फादर हांगासर म्हाका पवित्र आत्म्याचो अनुभव जालो आनी तरी हांव मरोंक सरी तयार आसा. पण त्या वेळार हांवें ताका सांगलें आमचो देव तुका मरण दिना बगार जिवीत दिता. बरो नोमतांच्या मापान तो जिवीत दिता. आनी आज तां सोम्या सांगता जिये. आनी म्हाका हांव सोम्या सांगता ताणें जियोंक सुरू केलें. देवान ताचेर आशिर्वाद घालो. ताच्या कुडींत आसले ते कॅन्सराची लक्षणां आनी पिडा चडच्या बदलाक उणें जावन आनी थोडी ल्हान ऑपरेशनान ताणें करीचें पडलें. किमोथेरपी आनी रेडिएशन सयत ताणें करीचें पडलें. पूण 2 वर्सां जायची जाल्यार कॅन्सर संपूर्ण तरान गूण जालें. तो संपूर्ण तरान बरो जालो. मरच्या बदला डाक्टर म्हणालो अजापानीच तूं बरो जालें आनी कांयच तुका आपाय ना म्हणून त्या डाक्टरान सांगलां. आतां जाल्यार तो तेन्ना परिक्षेक वेता डाक्टरा लागीं. पूण डाक्टर परिक्षेकार म्हणटा तुका कांयच आनी पिडा ना तूं आपुरब्यान जिये. आतां भुरग्यांचो ते फुडार म्हणजे तांची काजारां सयत ह्या दिसांनी जाली. आनी व्हडा संतोशान आनंदान सोम्या सवें नवें जिवीत तो जिवन आसा. सगळ्यांक बगसून सगळ्यां लागीं राजी जावन मागण्याचें पवित्र भाग्यवंत जिणी तो जिवन आसा. आनी तो म्हणटा देवान म्हाका बुजयलें आनी देवान म्हाका मरिये माये थंय बुजयलें. मरिये मायेचो वर्तो भक्त मरिये मायेचो ज्या भक्तीपणाचो एक वर्तो व्यक्ती तो जाला. पळय म्हाका न्हू देव ताच्या पांयां तळा आयिल्ल्या आमकां हर एकल्यांक तो बुजयता. देवाच्या बुजवणे विशयांत आमी वाचता इजाया प्रवाच्या बुकान 40 आनी 9 वसोरान 13 बळीर आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 13 सर्वेस्पर आपल्या परजेक बुजवण दिता आनी आपल्या कश्टातल्या लोकांची दया करता. परतून आमी वाचता इजाया प्रवाच्या बुकान 80 आनी 6 वसोरांत 17 बळीर तुवें सर्वेस्परा म्हाका निवारलाय आनी म्हाका बुजयलाय. 12 वसोरांत पयल्या बळीर आमी वाचता सर्वेस्परा तुवें म्हाका बुजवण दिली. देव आपल्या परजेक प्रवाद्या मुखांत बुजयता. मोइजे मुखांत तो बुजयता. मोइजे त्या होरे पर्वताचेर चडलेल्या वेळार सर्वेस्पर देव ताका जलत्या बोल्यांत त्या जलत्या झिलकुटांत दर्शन दिता आसतना सर्वेस्पर देव म्हणटा म्हज्या परजेचें दूख हांवें पळयलां. सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारलेली बोब म्हज्या कानांत पडल्या. त्या गुलामपणांत ते जिवन आसतना तांचें दळदीरपण हांव जाणा. म्हाका न्हू देव आमचें दळदीरपण जाणा. देव आमची बोब आयकता. देवा कान आसात. आमी मारलेली ल्हानशी बोब सयत आमी न्हिदों वता आसतना रडोन उशें भिजयलें सयत तो जाणा. आमची दुखां तो पळयता आनी तो बुजोवंक सर्वेस्पर देवूच हरे पर्वताचेर देवान आयलो. आमच्या जिवितांत म्हाका देव आमकां लागीं सरता आनी देवान आमकां बुजोवच्या खातीर आमकां मोरी माय फोव केल्या. कित्याक मोरी माय ह्या संवसारांत जियेत आसतना तिणें आमच्या सोडवणे खातीर सोडवणदाराची आवय जावचें तें आपोण तिणें स्विकार केलें आनी त्या द्वारे तिणें तिच्या जिवितांत वर्ते कश्ट अनुभव केले. लुकास एवांजेल म्हणटा 2 वसोरांत 35 वळीर दूख एक धारीचे तालवारी बरी तुजें काळीज पापशितलें. आमी मरियमाचें 7 दुखी नियाळ करता. न्ही जावन मरियमाचें सगळें जिवीतच एक दुखांचें जालें. ज्या घडये तिणें देवा पुताची आवय जावंक स्विकार केलें त्या घडयेंतावन हर तराचे खस तिणें सोंसले. पूण तिणें भावार्थान सोंसलें.
देखून मरये महेसो सांगात आमी घेता आसतना आमी आमच्या जिवितांत कश्ट दूख नपयस जाता म्हणून आमी चिंतचे न्ही, पूण देवाची खुशी जाल्यार ते नपयसी जातले. मरये महे ती तिच्या विनवणेतय आनी देवा बापाच्या कृपेतय ते नपयसी जातले. जायना जाल्यार ते सोसूंक भावार्थान सोसूंक आमकां ते साध्य जातलें. मरी मागीर कुर्सा मळी उबे रावन दुखां गळयता. आपलो एकलो सुपूत थंयसर कुर्सार उंकळोन आसा. सिमा प्रवादी मुखांत्र अन्ना प्रवादिनी मुखांत्र तिणें आयकल्लीं ती उतरां, हो महानाचो सोपूत जाता, तो महान जातालो. आंज बडयो घाबरियेलानच तिका सांगलें, तो सगळ्या मनशा कडचो सोडवण करतलो. पूण कुर्सार तो उमकळटा आसतना मरये मायेक समजोवना कित्याक ताणें कुर्सार इतले कश्ट वळवळ्या मदें ताणें मोरा जायगी म्हणून. पूण भावार्थान मरये मायेन सगळें स्विकार केलें. मरी माय आमकां बुजयता म्हळ्यार आमच्या जिवितांत कसलेय कश्ट आयल्यार देव आमचे कश्ट निवारूंक शकता. जर तर कश्ट देवान आमकां दिल्यात त्या कश्टांतल्यान आमी भावार्थान उतरां जाय, पातयेणेन उतरां जाय, देवाच्या एकवटान आमी जिये जाय. देव बेगीनच ते कश्ट हळू करता. मात न्ही आमचे सर कश्ट आमच्या जिवितांतली अनवरां समस्ये तातवार नश्ट रीण सगळें आमच्या बऱ्याक पडाशें करता. आज मरये मायेक आमी उलो मारता, मरये दुखेस्तांचे बुजावणे. मरये मायेती देव म्हाका तुका बुजयता. एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरत गी, ती विसरची ना. ती विसरल्यार हांव तुमकां विसरचो ना. इजाया प्रवादीचो बूक 9:9-15 पळय मोगाच्यान थोडे फावटी आमकां आवय बापायन थावन तिरस्कार मेळटा, भाव भयणी थावन तिरस्कार मेळटा, कोटमाच्या सांद्यान थावन तिरस्कार मेळटा. आमचीच भुरगीं आड वाट्यान आमी वेतात. पूण मोगाच्यान देव आमकां बुजयता, मरी माय आमकां बुजयता. ही बुजावण मोगाच्यान आमी स्विकार करया. मागण्यांत आमी तीर रावया, तिरासणेन आमी मागया. आमचे कश्ट देव हळू करतलो, आमची दुकान देव पुसून काडटलो, आमच्या मोगाच्या मनशांक देवूच सोडवण लाभयतलो. तर मोगाच्यान भोवपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया आनी दोळे धांपून आमच्या काळजाच्या गुंडायेन समिया जेसूचेंच हाजरपण आमी अनुभव करया. ये तू ये पवित्र आत्म्या दैवी देणी तुला भर, दैवी देणी तुला भर. ये तू ये पवित्र आत्म्या दैवी देणी तुला भर, दैवी देणी तुला भर. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या. आत्म्या पराक्लिता भुजवंदारा आमच्या दयाळ पवित करणारा. जाव मान तुका जाव भोवमान करता भक्ती आराधन. ये तू ये पवित्र आत्म्या दैवी देणी तुला भर, दैवी देणी तुला भर. ये तू ये पवित्र आत्म्या दैवी देणी तुला भर, दैवी देणी तुला भर. देवाच्या हजरपणांत देवाची बुजावण आमी अनुभव करता आसतना मोगाच्यान विविध त्या सांग खातीर आमी भोवभक्तीपणी आनी भावार्थान आनी विश्वासान आमी मागया. आज जो कोण जनन दिवस आचरसून आसात, दोज हू आर सेलिब्रेटींग हॅपी बर्थडे, लेट अस प्रे फॉर देम. तांच्या पासती आमी मागया. जोसेफ ऑल्विन लोबो, मागुंडी, लिनेट मिनेजेस मुंबय, लविशा डी अल्मेडा दुबय हांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा. तशेंच जनन दिवस आचरतल्या समेस्तांक आमी अभिनंदन पाठयता, शुभाशय पाठयता आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात
रोहन आनी श्रुती टेलिस दुसऱ्या वर्साचो वार्षिक दिवस काजार असो हाचेरसून आसात. डॉल्टन अँड रोशिटा पिंटो तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता. काजाराचो वार्षिक दिवस आजच्या हर एकल्यांक तुमच्या काजारी जिविताचेर देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमिता आनी देवाचें कृपा अनुभव केल्ली. रिटा दांतेस मुंबय, लिली डिसोजा मुंबय, बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत मेरी लोबो ताने, विक्टर डिकुन्ना मुलुंड, रिटा डिकुन्ना मुलुंड आनी आत्मिका डिसोजा मँगलोर. सबार जाणांक सबार अजापां विजमितां अनुभव जाल्यात. बरी भलायकी लाभल्या, देवाची कृपा लाभल्या. चिंतनांतल्या तसली बेसांवां तांकां तांच्या जिवितांत मेळ्ळ्या. तांचे समेस्त समय मेळोन आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया आनी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समियान जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका पवित्र आत्म्या, अर्घ आनी होगलाप तुका पवित्र अर्घ आनी होगलाप तुका देवा बापा. अर्घ आनी होगलाप तुका देवा बापा. विविध तेसां वसत आमी मागया मोगाचनो लिडविन डिसोजा आनी कुटुंब मँगलोर हांच्या तेसां बसत. तशेंच अनिल शाली, अन्ना मारिया बेलतांगडी तांच्या तेसां वसत मागया. आस्पत्रेंत सबार जाणां पिडेस्त आसात. कॅन्सर पिडे वरी कश्ट जातात. आल्सर गॅस्ट्रायटीस जाला थोड्यांक आनी थोड्यांची लिव्हराची समस्या आसात. आनी सबार जण तरणाटे सोऱ्याक बेबदेपणाक ड्रग्साक वळख जावन आवय बापायचे भाव भयणीचे कुटुंबादारांचे घोवांचे बायलेचें जिवीत व्हडा दुखाच्या खोणकन घेतलां. तसल्यांनी ते वायट सवय सोडच्या खातीर आमी काळजांतावन आमी मागया. सबार जाणांक मानसीक पिडा दोसता आनी पाठीच्या कण्याची दूख सबार जाणांक आसा. किडनी फेलियर जालां. थोड्यांक फायब्रॉयड्स आसा तरणाट्या चलयांक स्त्रियांक. त्या फायब्रॉयड्सा वरी जायते रितीन ती कश्ट जाता. म्हयन्याचो मासीक स्राव रक्तस्राव सारको तो जायना. दंपरां गांठी दुखता. थोड्यांक गांठी अस्क जाल्यात. पांयाच्या ताळव्यार आनी हातार खिळे जाल्यात. एलर्जी जाल्या सगळ्या आंगार. खातेची एलर्जी. दोळ्यांची दिश्ट उणें जाल्यार थोड्या जाणांनी हांगासर आमकां मागोवंक उलो दिला. तांकां दिश्टच ना आनी थोडे कंप्युटराचेर बसून बसून आतां तांकां पळय दोळ्यांत विविध रितीची पिडा आयल्या. तशें जाल्यार समेस्त पिडेस्तां बसत आमी काळजांत आनी मागया. भुरग्यांचे देणे नातल्या बसत मागया. काम नातल्या बसत मागया. आर्थीक अडचणेंत आसल्या बसत मागया. जेजूच्या नांवान आयक आमचें मागणें येसोम्या. जेजूच्या नांवान आयक आमचें मागणें येसोम्या. चललेल्या सर मालकेड्या बसत मागया विशयी जावन पुलगतींत आत्म्या बसत मागया. देवादीन ट्रेसी डेसा काटी पडला. देवादीन विनीता वियोला रोड्रिगस किनीगोळी. देवादीन रोनाल्ड मिनेजेस शंकरपुरा. नोरोना आनी साल्डाना गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्या बसत मागया. पीटर मागोवंक उलो दिता. पीटर नोरोना कॅनडा. देवादीन आस्परांज पिरेरा मालाड. देवादीन विलियम फेर्नांडीस वालेन्सिया. म्हयन्याचो मरणाचो उडास काडटा. देवादीन दिशा राहुल सिंग केलकार. देवादीन ब्रिट्टो गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचा आमी उडास करता. भयण आमची लिना ब्रिट्टो मँगलोरू. रोड्रिगस गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचो उडास करता. लिना ब्रिट्टो मँगलोरू. देवादीन फ्रेडरीक डिसोजा आग्रार. देवादीन वॉल्टर स्टेला डिसोजा. देवादीन चार्ल्स बेलचार्ड डिसोजा मिरा रोड. देवादीन एब्राहाम आनी मार्शल डिसोजा दोंबिवली. देवादीन विलियम आनी मेरी फेर्नांडीस वालेन्सिया. देवादीन एब्राहाम थॉमस सांतान आनी अँटनी फ्रांसीस मास्करेनस दांडेली. देवादीन अम्ब्रोज आनी ब्रिजित मेंडोन्सा कॅनडा. सरलेल्या सर मालगड्या बसत आनी पुलगतींतल्या गरजेवंत आत्म्या बसत मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या. निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी. समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस्त बावर्थांचे आत्मे देवाच्या कावकोतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमेन. म्हाका जनो आमी दिमयेर पडया. हात वयर करून आमी मागया. ये तू ये पवित्र आत्म्या दैविक देणी तुला दैवी देणी तुला ये पवित्र आत्म्या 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 ये पवित्र आत्म्या.
दैवी गायन बुकांतावनु गीत संको ये 20 पान संको 27 पेज 27 ये 20. संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून काळजा आमची तुझे थंय उभारू तुका हसून तुका भरून गायता एकास्ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दलिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दलिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग तसेच पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. भोवमोगाचे न्हू आमी हर सकाळी मिसाचें बलिदान भेटोवन आमचो दीस आमी आराम करता. सोमया सवे आमचो वेळ करचेच आसतना सोमयाक आमच्या जिवितांत घेवन सोमया सवे आमी आमचें जिवीत जियेत आसतना सोमी खरेंच मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत आमकां तो फळां बरीत करता आमकां आमच्या जिवितांत यशस्वी लाभयता. आयच्या वांजेलांत सोमी आमकां म्हणटा जागे रावा जागृत रावा आयते रावा. एक घडीभर आमी दोळे धांपया आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दिश्ट घालया. सोमी जेजूक आमच्या जिवितांत स्वागत करूं आमी योग्य आसा की आमच्या जिवितांत न्ही जावन आमचो वावर आमी शिस्तेन केला गी जागे रावन जागृत रावन अपुर्भेन आमच्या जिवितांत आमी यशस्वी जोडल्या गी. आमची पातकां आमी देवा मुखार वळखून घेवया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतलीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सत सुद्दां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा बापा म्हणून तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां अधीक आनी अधीक बर आनी अशें तुवें बसयलेलें दायज आमी जोडीशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर सरले आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयले. अशेंच सर मनशांनी पाताक आदारले जाल्यान मोन सगळ्या मनशाकुलाक विस्तारले. एक मनशाच्या पातका वरवीं समेस्त मेळे वय हाच्या परिणाम प्रास देवाची कृपा दिनी आनी त्या बराबर
एक मनशांचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे करपे उद्देशी मनशाक मेळिल्ले देणी आनीक चड वर्ते म्हूण येत. एक मनशा वरवीं ताच्या पातकांक लागून मरणाक आपली राजवटकी चलयली ते खरें जाल्यार एक मनशा जेजू क्रिस्तान केलेल्या परिणामा आनीक कितले वर्ती देवातावन तराळ करपा आनी नितीवंतपणाची धर्मात देणी जोडलेली ताच्या त्याच क्रिस्त मार्फत जिवीत जोडलेली आनी राजवट चलयतली. तर अशें एक मनशाच्या पदका वरवीं सगळ्या मनशा कुलाक क्रिस्ताचे फर्मान फावो जाले, तशें अनेक मनशाच्या नितीचे करण्या वरवीं सगळ्या मनशा कुलाक सुटका आनी जिवीत लाभता. जशें एक मनशाच्या अविधपणाक वरवीं सर मनीस पदकी जावंक पावले, तशें एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर मनीस नितीवंत जावंक पावतले. पूण पदकांचो संख्या वाडटना ताच्याकी अदीक दमाशाक देवाची कृपा वाडली. अशें मरणा मुखांत्र पदकान राजवट चलयली जाल्यार देवाची कृपा आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता मार्फत आमकां ससनच्या जिवीता पळयता आनी नितीवंतपणा वरवीं राजवट चलयता. देवाचे उतार हे. देवाचे उडुपकार. श्लोक. आपले तुजी कशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. अबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. यज्ञ आनी बेटवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलयो हांवें मागूंक नात, तेन्ना आपले हांव येता म्हळें हांवें. श्लोक. अबळे तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. शस्त्रांच ग्रंथ कवल्यांत म्हजे विशीं सांगलेले आसा. देवा म्हज्या तुजी कशी करूंक हांव संतोश. तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करान रमून आसा. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजे सोडणीची बरी खबर व्हडल्या सभेंत हांवें प्रगट केल्या. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरना. हे तूं बरो जाणाय सर्वेस्परा. श्लोक. आपले तुजी कशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. तुजी वाट पळोवन आसलेली तुजे तें उल्हासून बगो. तुज्या जायते तें उल्हास भोगतली. कितले वर्ती देव आमचो जशें सदांच ते म्हणटले. श्लोक. आपले तुजी खुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मनशा पुता समोर उबे रावंक फावो जायशें तुमी कारणासतना मागा आनी जागृत रावा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमचे कमर बांदा आनी तुमचे दिवे पेटोवन धरा. आपलो धनी पाटी घरा येवंक दारार बडयतना तक्षण तें उक्तें करतल्या साकरा बरीत तुमी जाया. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदाळा फाटीं येता गाय म्हणून ताची ते वाट पळोवनूच रावतात. आपलो धनी फाटीं येतना जागे रावन तयार आसात ते साकर बागीस सय.
खरेंच हांव तुमकां सांगतां, धनीस आपलें खमर बांदतलो आनी तांच्या मोदें जेवणाक बसोवन मोदें भोंवून तांची सेवा तो करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येताना जागे आसात ते साकर भागीस सई. देवाचें उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाचे न्हू, आमकां सगळ्यांक जिवितांत यशस्वी जायचें, आपरबायचें काम जायचें आनी कामाक बरो सांबाळ मेळा जाय. आमकां ग्रेस जायचें, आमकां जायतो लाभ मेळा जाय, आमच्या जिवितांत यशस्वी जडी जाय. हर एकल्यांक ही आमकां आशा आसा. आनी आमी आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत यशस्वी जोडी जाल्यार कितें गरजेचें समी जेजू आमकां लोकाच्या वांजेलांत 12व्या वसरांत अपुर्बेन विवर्शिता. आमी जेजूचो पाटलाव करीचे, म्हणजे आमी जेजूचे शिस जायचे. आनी शिसाक इंग्लिशान म्हणटात डिसायपल. डिसायपल अँड डिसिप्लीन गोज टुगेदर. शिस्त आनी शिस्त सांगात वेता. शिस्त नासतना शिस्त जावंक जायना. विदाउट डिसिप्लीन यू कॅनॉट बिकम ए डिसायपल. You cannot have success in your life without discipline in your life. कशें आमच्या जिवितांत शिस्त वा डिसिप्लीन आसा करचें त्या 12व्या वसरांत समी जेजू अपुर्बेन विवर्शिता. फरिसेवांच्या आनी शास्त्राच्या खमीरा विशयांत तुमी उडास. 17 घेया. खमीर फुगू सगळें पीठ फुगयता. आमच्या संवसारांत पातकाचो प्रभाव आमचेर आसा. आज रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 5व्या वसरांत सांत पावला मुखांतर देवाचें उतर म्हणटा, बरेंकर तुमी समजून घेतल्यार, म्हज्या पातका वरवीं हांव पातकें न्ही, बगार हांव पातकी देखून हांव पातक करतां. आय एम नॉट ए सिनर बिकॉज ऑफ माय सिन्स, बट आय सिन बिकॉज आय एम ऑलरेडी ए सिनर. म्हणजे पातकाची ती ओडणी, पातकाचें तें सैंब म्हजे भितर आसा. हांव कसो पातकी? आदाम आनी येवेच्या पातका थंयच हांव पातकी. सर मनीस पातकन देवाची कृपा तांणी होगडायल्या. पातका वरवीं मरण आमचेर राजवट चलयता. येस, जर तर आमी खोटेपणाचेर जैत करूंक शकना, खोटेपणाची ती खमीर आमचे थंय प्रभाव घालनाचे आमी 17 घेनाव, आमी खंयच्याच जिवितांत यशस्वी जायना. संवसारी जिवितांत, कामाच्या जाग्यार, व्यापार वहिवाटांत जावं या आमच्या क्रिस्तांव पाटलावदाराच्या जिवितांत जावन आमी जैत व्हरूंक शकना. ताच्या बदलाक समियान जेजूक आमच्या जिवितांत आमी घेतल्या वेळार समियान जेजू क्रिस्त थंय सासणीक जिवीत आमचेर राजवट चलयता. म्हणजे सासणीक जिवीत आमकां जैताची वाट दाखयता. देखून समी जेजू लोकांच्या वांजेलांत 12व्या वसरांत म्हणटा, पयलें त्या खोटेपणाच्या खमीरा विशयांत आमी जाणा जायची. We have always a desire to be lazy and get into all kinds of addictions and all kinds of bad habits. We must win over that. आनी दुसरें जावन आसा, we must take care of our greed. आमकां आसा आबलेस, संवसारी वस्तूंची चे आकर्शण की आमकां जाय म्हणल्यार तसली आशा, ताचेर आमी जैत वरी जाय. तिसरें जावन आसा वारी. आमकां आसता एक खंत, आमकां आसता भिरांत, आमकां आसता खावचें न्ही मुखल्या जिविताची. कितें खावचें, कितें न्हेसचें, कितें भांगरचें, केदे व्हडलें घर बांदचें, कितले पयशे करचे, खंय खंय वेचें, ह्या कळवळ्या तावन तळमळ्या तावन आमी अलग रावच जाय. आनी आईच्या वांजेलांत समी जेजू स्पश्टतान सांगता, तुमी कमर बांदा आनी आयते रावा. कमर बांदचें एक अपुर्बेचें एक दृश्टांत, एक दृश्य आमच्या दोळ्या मुखार समी जेजू दवरता. वर्ण्या तस्तामेंतान आमी पळयता, गुलामपणांत आसल्या इस्रायल पयलीक सर्वेस्पर देव मयचे मुखांतर म्हणटा, तुमचे कमर बांदा. कमर बांदी जाल्यार आमकां एक बेल्ट जायचे, कमर पट्टो. आनी पयत पुस्तकांत वाचूंक मेळटा, सज जायचे आमच्या पेंटाचो पाटो. आनी जुदेव लंब लोब घालताले, पाद्र्याक लोब घाल्ल्या बरी. आतां जाल्यार आरबियांनी पळयला आमी लोब घालतात लंब. दावाजे जाल्यार तो लोब पांयांक अडकळटा आनी पडटा. देखून लोब वयर उखलीचे आनी पाटो घट्ट बांदी जाय. म्हणजे आमी आमच्या जिवितांत कितें तरी बरें करीचे जाल्यार आमी सदांच सुटसुटीत आसा जाय. तुमी कामार पाटो बांदून सुटसुटीत रावा. शेळयेक मान शेळयेचें मांस भाजून खाया. पोरण्या तस्तामेंतांत शेळयेचें मांस खावन ते गुलामपणांतले सुटकेच्या गांवाक ते पावले. आमकां आसा भोव पवित्र येवक्रिस्त. भोव पवित्र येवक्रिस्तान समिया जेजूचेंच मांस आनी रगत घेवन ससनाच्या जिविताच्या वाटेन आमी सुरक्षीत फुडें सरचें जावन आसा. एलिया प्रवादी सयत निराश जावन त्या रुखा मुळांत न्हिदल्या वेळार सर्वेस्पर देवदूता मुखांतर ताका खावंक जेवण दिता.
आनी पियोंक उदक दिता. म्हणजे देवच सर्गीचे खाण ताका दिवन ताका बळ दिता. 40 दीस आनी रात तो खळमीच नासतना चलोन वचून होरेब पर्वताचेर तो पावता, देवाच्या पर्वताचेर. आमच्या जिवितांत आमी दांच तयार आसा जाय. आमचे दिवे पेटोवन दवरी जाय. दिवे म्हणजे पवित्रपणाचे दिवे, भाग्यवंतपणाचे दिवे, बऱ्या करण्याचे दिवे आमी पेटोवन दवरी जाय. आमच्या जिवितांत आमी केदाळे आयत्य रावासी. समी जेजू थंयसर म्हणटा, धनी काजाराक गेलो जर, लग्नाक गेलो जर, आजकाल लग्ना वेचून जाल्यार केवळ अर्दे वर, 1 वर, 2 वर, चड म्हळ्यार 3-4 वरां भितर पाटी येतात. जेवचे आनी पाटी येवचे. पयलें तशें न्ही. कोणाच्या घरा गेल्यार काजार 1 हप्तो आसता, 2 दीस आसता, 3 दीस आसता, त्या लग्न जावच्या त्या घरांत आसल्या ग्रेस्काया प्रमाणे. आनी एक फावटी वता आसतना वजें व्हरून वचोंक आसा, थंयसर तांणीच रांदूंक कुमक करूंक आसा. रांदून जेवण जाल्या उपरांत पुरो आसण जाता, बरें कर न्हांवन न्हिदोवन थोडे फावटी 1 दीस 2-3 दीस जाता. सांगूंक जायना पयलें केदाळ पाटी येता म्हण. पाटी येता आसतना साकरान तरी जाग्यार रावा जाय. घरचें सगळें काम ताणें बऱ्या तरान करी जाय. आमचो सोमी केदाळ येतलो म्हणल्यार आमी नेणा. एका स्वरा बरी तो येतलो म्हण पवित्र पुस्तक आमकां जागयता. तर आमच्या जिवितांतय आमी जागे रावा जाय. धनी आमकां पळयता म्हणून आमी काम करचें न्ही कामाच्या जाग्यार, ह्या बिजनेसांत. कोणूय म्हाका पळयचें म्हणल्या खातीर ना, म्हजें काळीज आनी मन हांवें सगळें म्हज्या बिजनेसाचेर, वेपार वहिवाटाचेर, हांवें खंयच्या वावराचेर हांवें काम केलें. तर ल्हान आसतना बरें करून शिकलो तर हांव म्हज्या जिवितांत हर एका तरान हांव यशस्वी जातलों. तर म्हाका सोमिया संदेश, सोमियाची शिकवण आमच्या काळजांत जगोवन आमी दवरया. आमच्या लौकीक जिवितांत, संवसारी जिवितांत आनी आध्यात्मीक जिवितांत आमी चतुर रावया. आमेन. बेटोने गीत D11 पानसंको 42 पेज 42 D11. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्देनी, घेऊन आयल्या कालतेपणी नितर निर्मळ मनी. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागी, मानून घे बोपून घे किरकोळ आमची काणी. स्वीकार कर मोगळ बापा आमकां सर्पिता तुका. उण्या वायला सवें घे तूं आमकां, भर आमचें जिवीत मोगान तुज्या. भावा भयणीनो, आमी बेटोनचें हे मेसाचें बलिदान सर्व आमच्या गरजा आनी त्या सवां सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका बेटोवची देणी तुज्या काकुळतीन तूं आमच्या हातांत घालताय, तुज्या पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांत ही देणी तूं मानून घे. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे असो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदार आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तूं आमचे दिन वचणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजें सामकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वाचणेच्या प्रार्थना तुजी होडवीक बिलकुल सोडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं,
सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उसगी तुका जय जय सर्वे स्पराचे नावी येता ताका जय उसगी तुका जय जय उसगी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरोन सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गींचे बापा तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडूणची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितिमकांत सदांच वाडय पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचो आमी उडास करता पलकत्रींच्या सर्गस जेवंत आत्म्याचो आमी उडास करता बापा ताका आनी तुज्या इश्टगाती मेल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये संगाती भगवंत सुजे तिचो निश्कळवंत पती भगवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फेर्नांडमेट्स येसविडीचे मारतीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांतय आमकां वांटो दी तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन देवाचें राज आमचे मदें येजय सुवार्ता संवसाराच्या पंथान पंथ परगट जायचे देखून आमी भक्तीपणी मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनवतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें आमच्या पातकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां हर एकल्यांक आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या सेसामारांत
माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फोव कर जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्तू हसत्या तोंडान आमी वांटून घेवया. पीस बी विथ शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकता ती आमच्या जरती आनी केसाडून जावं पूण ज्या काकुतीन आमच्या कुडीक तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकाद दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समया तुमचे भितरूनचे म्हाका फोवना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत संको E3 पान संको 8:8 पेज 48 E3. काळीस मोजे लालेता तुका मोजा मोगाळ देवा नाविशेव तुझे बगार म्हाका मोजा कर्या जिवा मोजा कर्या जिवा. बलिदान कालवारीचे अर्पण राया जेजूचे अर्पण राया जेजूचे समाधान हाडता म्हाका दैवीक देणे सर्गीचे दैवी देणे सर्गीचे तूं सोम्या म्हजो आदारानी बरवसो जाजिने वाटे सांगात म्हजो तूं सोम्या म्हजो आदारानी बरवसो जाजिने वाटे सांगात म्हजो. पात्रेकाच्या कुंभाराच्या मागण्या आमी करया. दोळे आमी धांपया. आमच्या काळजाच्या गुणायंत आमच्या समिया जेजूचो अनुभव आमी करया. ताज्या लागीं आमी उलोवया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय खरोच हजार आसाय म्हण हांव पाती येता. म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. म्हज्या काळजांत तूं ये म्हज्या काळजांत तूं ये आनी म्हज्या सांगाता सदांच तूं राव. म्हज्या संगता सदांच तूं राव. म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत हांवें शिस्तेसो जावंक हांवें शिस्तेसो तूं म्हाका फावो कर. म्हाका फावो कर. सोर आबलेस पयस करन सोर अबलेस पयस करन व्हडा चतुरपणान वदा चतुरपणान सासनीक जिवीत सासनी जिवीत हांवें जोडिशें कर. हांवें जोडीचें कर. तुजे थावन म्हाका तुजे तार म्हाका केदींच मेकळो जावंक केदीस मेकळो जावंक म्हाका सोडी नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. मोगाळ बापा तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळो आनी तुज्या स्वताच्या उसवाडांत आमी तिरासणेन जियो. हे आमी मागता आमच्या समिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत संको G9 पान संको 70 पेज 71 G9. सौम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगा नांव जियेता. सौम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगान नांव जियेता. उजवाड तुजो फांकय म्हजेर आता सता वाटेन मेटा काडून वेता. सौम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुझे नांव गाता माया मोगा नांव जियेता.